like, subscribe and get notified. Walsham Bridge in Bhati, Sangam got submerged due to heavy rains on Thursday, leaving commuters stranded on both sides of the bridge. The bridge being very narrow, commuters expressed that in some sections, there are no safety railings pipes installed, further putting commuters' lives at great risk. Additionally, the height of the bridge is very low, making it highly vulnerable during the monsoon. लोक सकाळी दोन्ही सायडीच्यान लोक उरल्या ते तशें आसा उदक कमी जायना पावस आतां थांबला ऑलमोस्ट आनी 2 वरांनी उदक कमी जावपाक शकता आनी मेन प्रॉब्लम की दोन्ही सायडी आसा त्यो कांय सेफ प्लेस ना नेरो दोन्ही सायडीन नेरो आसा मदीं तेका ते ब्रीज आसा तेका फूल डॅमेज आसलो सो हेजेर मातशें कोणी डांब बुडलेले ते उदक अजून 2-3 वरां जाली अजून ते उदक देंवलें ना आनी उदक उतरता आनी हांगा लोकांक भुरगीं हांकां सगळ्यांक त्रास जाले कडेन आनी सगळ्यांक मातशें लॉसूय बी जाला फुलां लागून आनी अजून उदक जायना उदक चडत आसा कितें सरकारान कितें मागपाक सोदता सरकारान कितें मागता हय सरकारान कितें करपाक हें पूल आतां वर्सान वचत सुद्दां वयता आमकां एक पूल तेंच्यांनी बरें रोड मातशें बांदून दिवपाक जाय कित्याक लोकांक अशें करून त्रास जायना न्हू इस्कॉला भुरगीं आतां गेल्लीं आनी येयल्लीं कडेन आहा तीं आजून तेंकां ती उपाशी आहा बरी सगळीं ते आतां बसीन बसून आसा तेंकां हे वाटेन ते वाटेन येवपाक बसी मेळना खूब त्रास जाता सरकारान आमकां कितें तरी हेल्प करपाक जाय आनी बरें पूल बांदून दिवपाक जाय